आयज शिगम्याची नम आणि वार्षिक वर्ष पद्दती प्रमाणे हांगा नमीचो शिगमो बोरी गांवाक सुरवात जाता आणि त्या निमित्तान सगळे आमचे बोरी गांवचे जे जे मेळ आसा साती मेळ आसा ते आयज पयली आमचे देवी गांवची ग्रामस्थ देवी श्री नवदुर्गेक नमन करून आयचे आमचे शिगम्याचे पारंपारीक शिगमो आयच्यान सुरवात जाता। आमी आंबेडकर समाजाचो मेळ आमी हांगा वर्ष पद्दती प्रमाणे आयज आयिल्ले आसा। असंख्य भावीक हांगा आमचे गडे हांगा उपस्थित आसात। खास म्हणल्यार ह्या वर्सा आमी आंबेडकर समाजाचे जे रोमटाय मेळ आसा तो रोमटाय मेळा वचपा खातीर आमी आयज ह्या वर्सा फुडें सरिल्ले आसा। गेल्ले 10 वर्सां आमी रोमटाय मेळ्यात भाग घेतिल्लो आनी जवळ जवळ 8 ते 9 वर्सां आमी पयले आशिल्ले आमकां पयलें बक्षीस फावो जातालें अख्खे गोवा रोमटाय मेळ्या स्पर्धेक। तरी आमी एक 5-7-8 वर्सां आमी आतां गॅप घेतिल्लो आसा आनी परत आमचे जे ल्हान भुरगे आसा ते भुरगे सगळे फुडें सरिल्ले आसा आनी त्या पद्दतीन आमी जवळ जवळ 2.5 म्हयने जाले आमी हांगा प्रॅक्टीस करता शिगम्या रोमटाय मेळा वचपाची। आनी खास तातूंत भितर आकर्शण म्हणल्यार सगळे यूथ आसात जे आयज गरज आसा ती अशी शिगमो जी आमची सगळी परंपरा सांबाळून घेवपाची गरज आसा। ताका लागून हे आयज भुरगे सगळे फुडें सरिल्ले आसात आनी भुरग्यां वांगडा आमी बी जाणटी आसात आनी ह्या वेळार अख्खो आमी गोंयभर गोंयाक आमी रोमटाय मेळा भाग घेवपाचो आमी सगळ्यांनी विचार केल्लो आसा आनी तो नक्कीच पूर्ण जातलो आनी नवदुर्गा आमचे सगळे आमचे रक्षण करतले। आमचो मांडा गुरू आमचे सगळे त्याचे कृपेन आमी मुखार सरिल्ले आसा आनी हो शिगमो यशस्वी जावपा खातीर आमचे सगळे आमचेच गडे आमचेच जे बाळ गोपाळ आसा ते फुडें सरून तेणी हो शिगमो फुडें काडिल्लो आसा। शिगमो म्हणल्यार पारंपारीक शिगम्या कडेन यंग जनरेशन आसा तें आकर्शीत जाता म्हणटा तुमी। हय तीच सांगपाची तेच एक इम्पॉर्टंट अशें म्हणटा आमी की खास जो सारांश आसा की ल्हान भुरग्यांनी अशें फुडें सरप आनी जी परंपरा आसा गांवची परंपरा आसा पारंपारीक परंपरा आसा ती मुखार व्हरपाक हे भुरग्यांचो हात थंयचो गरज आसा। रोमटा मेळाक कितली वर्सां जाली आमी जवळ जवळ 10 वर्सां आमी रोमटा मेळ स्पर्धेक भाग घेतलेलो आनी पारंपारिकता आमी एक राखून दवरलेली गोंयभर राखून दवरलेली। फाटली 8 वर्सां जाली आमी गॅप घेतले आनी गॅप घेवन अशें एक आमकां पळोवपाक दिसलें की शिमगोत्सवा भितर रोमटा मेळा स्पर्धे भितर एक मॉडिफिकेशन चालू जाल्लें आधुनीकरण जालें म्हणटा। हय दुसरें वेगळे रितीन जो शिमगोत्सवाचो भाग येयना तितून भाग येयना तो भाग ते रोमटा मेळ स्पर्धेक घेतलेलो ती पारंपारिकता खंयच दिसना ही रोमटा मेळा भितर। तरी आमी आतां मास्तरां हेजे कडेन डिस्कशन घेवन आनी खुबशे मनशा कडेन डिस्कशन घेवन आमी पारंपारिकता परत एकदां फुडें घेवन येयल्या। कारण रोमटा मेळ स्पर्धेक गोंयभर अशें दिसता की मॉडिफिकेशन चड जाता तें मॉडिफिकेशन खरोच आतांच्या जनरेशनाक आसा तें रोमटा मेळ हो खंयच दिसना म्हणून हो मुद्दाम आमी रोमटा मेळाचो भाग जो आसा मुद्दाम आसा तो परत एकदां घेवन येता आमी। पयलीं जे 10-15 वर्सां आशिल्ले ते फाटले आशिल्ले ते तुमी चलयता। हय तितून भितर येता परत अशी। ह्या वर्साचो आमचो आसा तो आमचो मास्तर आसा विघ्नेश नायक। विघ्नेश हो अख्ख्या गोंयभर गोंय ताचें नांव गाजता आनी ताच्या मार्गदर्शना खाली आमी ह्या वर्साचो हो आमी जाता तितलो पारंपारीक जशें अक्षयान सांगलें त्या प्रमाणे पारंपारीक घेवन वचपाचो आमचो विचार आसा की सगळ्याक पयलें आसतालें सगळ्याक डीजे टायप शिगमो आसता तो शिगमो खंयच्या कोताक बसता आनी कितें जाता हें आमकां कांय खबर ना आनी सरकारानूय हातूंत भितर लक्ष घालपाक जाय। जे आयोजन समिती आसा तेणी लक्ष घालपाक जाय की हो डीजे करून शिगमो व्हरप हो परंपरा आसा ती आमची पयलींची सगळी सोंपयतात। शिगमो म्हणजे कितें कटर घण हें तातूंत भितर आसपाक जाय आनी ताजे वयल्यानूच वाद्य सगळे सुरवात जावपाक जाय। ती परंपरा परत आमी राखून दवरपा खातीर जपून दवरपा खातीर परत आंबेडकर समाज एक टायमार आंबेडकर समाजाचे गोंयभर गोंयाक आसताले असंख्य मेळ आशिल्ले ते आमचे खातीर फाटीं सरिल्ले सगळे आतां परत फुडें सरिल्ले आसा आनी तेंच्या वांगडा आमी फुडें सरिल्ले आसा। बरी गजाल आसा की सगळे यूथ लोक आसा ते ह्या शिगम्याक पार्टिसिपेट जातात।